इश्टानो, आयच्या दिसाचे तुमकां परबी. हांव परेश परब, हांव मूळ बिचोले मुळगांव ह्या गांवचो भुरगो. आनी तुमी म्हाका प्रुडंट मिडियाचेर जस्ट इमेजीन ह्या प्रोग्रामान पळयला आसतलो आनी वाकांडा आनी मोग जायतो दिला. तर आयज हांव हांगा कित्याक येयला तर चिकालीम बायो क्रुसेडर्स हांकां शाबासकी दिवपाक आनी तांकां देव बरें करूं म्हणपाक. कित्याक गेली 3 वर्सां सेगीत, लास्ट 3 इयर्स 3 वर्सां ते एक सर्त घडोवन हाडटात. पारकोणी कितें ती सांगात, पारकोणी सांगात. पारकोणी म्हणजे उमाणी. उमाणी म्हणटा ती आमचे गोंयचे दायज, आमची परंपरा, आमची संस्कृतायेचो एक सामको इम्पॉर्टंट भाग. तुमकां खबर आसा, तुमी केन्ना कोणाक उमाणी घातल्या आसतली, तुमी उमाणी घेतले आसतली, आन्सर करपाचो, जाप दिवपाचो तुमी यत्न केलो आसतलो. उमाणीचो जो जेन्ना क्वेश्चन आन्सर जाता तेन्ना तो एक जो एनवायरमेंट जाता पळय, तो सामको एन्जॉयेबल, एक सस्पेन्स, एक थ्रील, एक हॅपिनस. सो हो आमचो दायज, हे आमची संस्कृतायेचो भाग. चिकालीम बायो क्रुसेडर्स जिवीत दवरपाक सोदता आनी त्या खातीर ते बरे वावुरता आनी 3 वर्सां ही सर्त घडोवन हाडटा. त्या खातीर तांकां हांव शाबासकी आनी देव बरें करूं म्हणटात. आनी म्हाकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा की म्हाकाय तेंच्यांनी आज एक संद दिल्या की पारकोणी तुमकां घालपाक. तर म्हाजी पारकोणी आयज आसा ती सारकी आयकून घेया. तर ती अशी आहा, पांचांनी दितात, धांनी घेतात. सारकी आयका, हांगा भोव नाका, हांगा आयका तुमी, हेजेर लक्ष नाका दांताचेर. सारकें आयका, पांचांनी दितात, धांनी घेतात, कितें तें सांग. सांग पळोवया.